घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतारा आमकां जण एकला म्हणटा गी साम चॅप्टर 37 वर्स 23 आणि 24. बापूरबाईचे उतार आज आमकां हे सकाळच्या अनेक बसवणी आज देवाचे उतार म्हणटा मनुष्याची पावलां सर्वेस पर थीर करता. हर एक वेळा मनुष्याची पावलां सर्वेस पर थीर करता ताची वाट सर्वेस परा मानवाता. वर्स 24 आदल्या जाल्यारय तो शेवटना कित्याक सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. उतार म्हणटा की आज आमकां मनशाची पावलां सर्वेस पर थीर करता म्हळ्यार हर एक घडी मनशाचेर देव नदर लावन आसा. हांगा म्हणटा खंयचे वस्तूक म्हणिना. आज मनशाची पावलां म्हळ्यार मनीस देवाच्या दोळ्या मुखार कितलो मोलादीक जावन आसा. पण हांगा बापूर बायन म्हणटा की हर एक घडी देव मनशाचेर नदर लावन आसा म्हळ्यार देव मनशाच्या मोगार पडला. देव मनशा थंय आज दयाळाय दाखोवन आसा. म्हणटा की उतार मनशाची पावलां सर्वेस पर थीर करतात ताची वाट सर्वेस परा मानवाता. मुखार आदल्या जाल्यारय तो शेवटना कित्याक सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. एवरी डे सर्वेस पर तुज्या हाताक घट धरता. आमकां ह्या संवसारान घट धरता म्हळ्यार जावं फुडो जाल्यार आमकां घट धरतलो एकलो मात आमचो देव. कित्याक म्हळ्यार एवरी हर एक घडये हर एक सुवातेर देव आमचे नदर लावन आसा आनी आमचो मोक्कार आसा. आमी आदल्या जाल्यारय तो शेवटोंक दिवचो ना कित्याक म्हळ्यार देव आमच्या पक्षान आसा आनी तो आमकां राखून व्हरता आनी आमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर उतार म्हणटा पळया साम 91 वर्स 6 90 आनी 1 किर्तनांत वळी 6 काळोखान भोंवतल्या मारीच्या पिडेक दनपराचे नास करतल्या कर्काक तूं भियोंचो न्हय. कित्याक म्हळ्यार वर्स 9 कित्याक सर्वेस पर तुजो आसरो परामोन्नत देवाक तुवें तुजें कोटे करून घेतलें. वर्स 10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. वर्स 11 तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक
ताणें आज्ञा दिला. सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक त्या देवान आज्ञा दिला. आयताराच्या दिसा आयतार सोन भाग्यवनपणी आमी सांबाळया. आयताराच्या दिसा थोडो वेळ मागणें करया. आयताराच्या दिसा कुटुंबां आमी सांगाता मेळया. आयताराच्या दिसा कुटुंबान बसा आसूं दी. कुटुंबां ते माया मोग आसूं दी. आयताराच्या दिसा थारोवंक जाय की आमी सांगाता मेळचो दीस तो जावन आसा आनी सांगाता मेळोवंकूच जाय. कुटुंबान न्हय कुटुंब आमचो आनी खंय वचून एकल्यान दीस करचो न्हय. आज कुटुंबाचो दीस जावन आसा. आज तुज्या घोवा सांगता, बायले सांगता, भुरग्यां सांगता, बऱ्या रितीन खर्च करून बरें एक जेवण रांदून एकामेका मोग वांटून घेवंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज मागव्या प्रत्येक तरां तशें आमच्या कुटुंबान घडना जालां आज तन घडोवन दी. हर एक आयताराच्या दिसांनी हर एक आयतार देवाक अर्घा दिवंक सांगता, मागणें करूंक सांगता. आमी माया मोगान जियोंक तसो जिजो आमकां कृपा दिवन दी, बोळ दिवन दी, सकत लाभूं दी. कितले कुटुंबांनी फाटल्या दिसांनी म्हाका शेअर केल्लें आसा की आमी सांगाताच मेळना कुटुंबां. प्रत्येक तर आमची कुटुंबां विंगड आसात. आमच्या कुटुंबांत अस्कत काय आसा. आमच्या कुटुंबांत असमाधान आसा. आयताराचे बायल भायर आसता ना जाल्यार घोव भायर आसता ना जाल्यार भुरगीं भायर असतात. ह्या आयताराचे दीस आमचो असो जावं दी की एक कुटुंबान माया मोगान जियोचो दीस. कुटुंबां सांगता जेवण करचो दीस. कुटुंबां सांगता माया मोग वांटून घेवचो दीस हो आयताराचो जावं दी. म्हणून त्या सोम्या लागी विस्वासान आमी गायनाद्वारे मागया. सोम्याची दैवी सकत आमच्या जिवितान देवनी चित्र मागया. सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरांतावन तसो जेजो आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी. ताचे सकत आमच्या जिवितां वळोवन वयचे खातीर हे सगळे त्या सोम्याक अर्घ दिवन म्हणया वेळार वडवीक तुजी गाता तुझ्या तुका नांव वाडटा वे सोम्या वडवीक तुजी गाता त्या सोम्या अर्घ दिवन म्हणया तुका नांव वाडटा सोम्या वडवीक तुजी गाता तुका अर्घ दिता तुका वाकणटा तुझे नांव वाकणटा तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता वेदन्या तुझे नांव वाकणटा तुजो मोग नियाळटा तुका हरसिता. ह्या सकाळच्या त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. सगळो हप्तो ताणें आमकां राखून व्हेला, सांबाळून व्हेला. वाऱ्यांतावन वादळांतावन अवघडांतावन अनावतांतावन मारेकार पिडेंतावन सगळ्या केस्तीतावन खरगतावन ताणें आमकां राखलां. आयतार सोंत भाग्यानपणी सांबाळटा आसतना सगळ्या हप्त्यान देवान केल्ल्या उपकाराक ताका आमी अर्घा दिवया. आमच्या कुटुंबां माया मोगाचेर दवरला ताणें. आमच्या कुटुंबान देवबिरान ताणें उपसायला. हर एक दीस आमच्या कुटुंबां मागणेच्या स्पिरितान बुडोवन आसा. ते देवान केल्या सर उपकारा खातीर आज म्हणे सोबी संवसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटयले. म्हणून गायनाद्वारे त्या सोम्याक अर्घा दिवन म्हणया वेळार फुलां फळांनी नेटयलोय सोबी संवसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय, तुझ्या सारक्या रूपी तू केलोय. विविध रचना मदलो मनशाक सुबारलोय, तुझ्या सारक्या रूपी तू केलोय. तुका नांव वाडटा त्या सोम्याक आमी नांव वाडया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. आमच्या कुटुंबाक सांगता त्या सोम्या अर्घा दिवया, ताका आमी दिनवासया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुकाच महिमा जेजो, तुकाच वाकणी जेजो, अर्घा तुका जेजो, हगळाप तुका जेजो, पदवी तुका जेजो, आराधन तुका जेजो. तू राय सोराय, तू काकुळदार देव, तू पदवेदार देव, तू आमचो आसरो, तू आमचो भरवसो, तू आमचो जीवदाता. आमकां राखलो देव, आमकां सांबाळलो देव, आमकां पोसतलो देव जावन आसाय. हर एक दिसा तुका मेरगायतो, सगळ्या हप्त्याक तुका मेरगायतो जेजो. तुका आमी वाकणटाव, तूं तो आमचो आल्फा आनी ओमेगा, तूं आराम आनी अंत जावन आसाय, तूं इमॅन्युएल जावन आसाय जेजो. तूं तुज्या भुरग्यांचे हर एक घडये दया दाखोवन आसाय, तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करन आसाय, तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लावन आसाय. अर्घा तुका जेजो. हालेलुया हालेलुया. तुका स्तुती, तुका महिमा जेजो, वाकणी तुका जेजो, आराधन तुका जेजो, हगळाप तुका जेजो.
दोन सामसो आसरो जाऊन सायची जो हालेलुया हालेलुया त्या समय सकाळच्या अर्घा दिया तका आम्ही सगळं हप्तो राखला देवाक आम्ही अर्घा दिव्या आमकां सांभाळल्या देवाक आम्ही अर्घा दिव्या परत आयचो दीस आमकां राखून सांभाळ व्हरतलो म्हणटा आम्ही अर्घा दिव्या ताका आम्ही दिनवासिया ताका आम्ही स्तुती करया वळार हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर महापूर बायन आमी त्या सुम्याक आमी स्तुती केल्या आज हर एकले मिसाक वचून त्या सुम्यात एक जावचो दीस जावन आसा त्या सुम्याक आराधन करूया ताका आमी स्तुती करया हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया वळा हांव मेरी मिनेजस हांव म्हज्या नवऱ्याच्या आस्तीची केस आसली 30 वर्सां हांव ही केस कोर्टांत आसली पोरू हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका इजाया 45 वर्स 10 रिपीट करूंक सांगलें तें हांव रिपीट करूनच आसलें पोर इयरिंगा वेळार आमकां जीक लाभली येदें व्हडलें जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा अर्गां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आलेलुया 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 मार्गांव गोंया सयत उलयता हांव म्हजी गवायकी दिवंक सोदतां म्हाका 29 एप्रील ब्लड प्रेशर वाडोवन म्हाका स्ट्रोक मारलो आनी हांव बरें ना जालें तेन्ना म्हाका म्हज्या रिलेटिव्हसान म्हाका ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाड म्हूण सांगलें आनी हांवें म्हाका नंबर दिलो हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकतालें ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी वाच म्हूण सांगलें हांव सदांच वाचतालें आतां म्हाका पिकोनी फावो जाल्या पासो दुनिया देवाक वाकांता आनी दिन वाचता म्हाका बरें केल्ल्या पासत ताचे उपकार आठयता तेच भाशेन ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देवान बेसमानी बोर म्हूण मागता प्रेज यू जीजस थँक यू जीजस हालेलुया हालेलुया जण एकल्या सकाळी चेवळाक सौ बसोवणी आमी जण एकले सांगात उचारया 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 4 सर्वेस्परा स्तुती फावो ताका उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवारता 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 5 मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशाचे आवर म्हजेर आयले 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 6 पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 7 म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली साम चॅप्टर 86 वर्स 5 सम्या तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार तुका उलो मारतल्याचेर अपरमीत तुजो मोग साम चॅप्टर 50 वर्स 15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितालो ह्या वेळा परत दोन टेस्टिमनी आयकून त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया Good morning, praise the Lord. I'm from Rita from Dubai. I have like to give my testimony. I'm working in a school. Before 15 years before my accident become in a school bus and I have very bad injury. From that 10 years to still now 20 years become I'm suffering that pain and all. So it is vandalizing, it's become for me and all. Past so many years doctor was telling me to do MRI and I can't do that MRI because I'm getting scared and all. I thought ki I'm doing MRI, I will not come back. So that was in my mind and everything. After this now 2-3 years become I'm Brother Prakash pray. I was praying in afternoon, morning, evening. I keep faith my God and that day suddenly again start pain for me which I can't bear. I went for doctor, I removed extras, everything. And doctor told me suggestion again, you have to do the MRI. I said, doctor, I'm getting scared and I will not come back. So he told me, no, don't worry. Keep faith with the God. And I will suggest you to do open MRI. That also for me was very difficult. But that day, brother told me, keep faith with the God and he is always with you. I took my God name and I went for MRI. And I can't able to do that MRI for there. I troubled them for 2 times. Then again they said
My brother was there with me. He said, no, call the God and see, he will be with you. And I trust and I miracle over there. He was there with me. And first time in my life, I done my MRI. So this is for big miracle for myself. And I'm telling my God from my heart, thank you, love you, praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus. And brother team, for all they praying for all people. So thanks a lot, brother. Keep you, brother, always peace with you all, God. And praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. हांव डेनिस म्हजी साक्ष दिवंक शेता पयले स्वतेर हांव सरस्परा देवाक आर्गां दिता. म्हाका सुमार 1.5 वर्सां तावन कोंकली आसली. हांवें मस्त वखद केले जाल्यार म्हजी कोंकली गूण जावना. उपरांत हांवें डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें सदांच रिपीट करनासलो. आनी आतां म्हजी कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. हांव सरस्वरा देवाक आर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या आंगार मस्त डार्क कथा आसली. हांवें पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट करनूच आसलो. आतां म्हजी कथा संपूर्ण गूण जाल्यात. हांव सरस्वरा देवाक आर्गां दिता. तिसरी म्हजी साक्ष जावन आसा. म्हज्या कामाच्या प्रेशरा लागून हांवें रिजायन दिलें. उपरांत हांवें डिवायन मेर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनूच आसलो. 6 म्हयने उपरांत तांणी म्हाका परतून कॉल करून विचारलें, तुका काम करूंक जाय गी म्हूण विचारलें. हांवें म्हणलें जाय म्हणलें. आतां हांव त्याच कंपनींत काम करून आसा. इतले व्हडले आजाप केल्ले सरस्वरा देवाक आर्गां दिता. साक्ष दिवंक गेले हांव पाश्चाप मागता. म्हाजे पासून मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक देव बरें करूं मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पण आज देवाचे उतर आहे मोठव्या रितीन आम्ही नियाळ्या. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 16 धर्मदूताच्या कृत्यांत 16 वळी 16 इकडे वाची आम्ही. तशें आसता एक दीस आमी मागण्याचे सुवातेक वेता आसतना बोलमे सांगतलो भूत लागलेलो एक गुलाम चेडू आमकां वाटेर मेळ्ळें. बोलमे सांगून आपल्या धन्याक पयशे कमोवन दितले. बोलमे म्हणल्यार जायते पटी ताजे भविष्य सांगचे जायते भविष्य सांगून पयशे कमोवन दिताले. एक स्त्री देवसराच्या बंदखणींत ते आसले. ते चेडू पावलाची आणि आमची पाठ धरनच आयले आणि बोब मारीत म्हणा लागले, हे मुनीस परमोन्नत देवाचे सेवक. पाऊल आणि सिलासाची वाट धरनच पाटी आयले आणि ते बोब मान अशे म्हणा लागले परतून ऐकया. हे मुनीस परमोन्नत देवाचे सेवक. हे मनीस पळय देवसर बऱ्या रितीन वळखता. देवसारा बऱ्या रितीन जाणा. आज मुच्या मोगाचे न्हू आमच्या कुटुंबाचेर कशे फूट घालचे, आमकां कशे विंगड करचे, कशी इमोशनल अटॅचमेंटान सांपडायचे आनी कशी आमचे मोती नाकारत चिंतना घालून घर सोन डाव, घोवाक सोन डाव, भुरग्याक सोन डाव, बायलेक सोन डाव, बेबदेपणान जिये, जू काणगे, कित्याक जिये तेसे जिवितांत तुजे कितें फायदो जाला, खंय तूं उदरगती पावले, सेम असे तूं कांयच न्ही, कांयच काम असो न्ही. कित्याक ह्या बायला उठून रावचे, कित्याक घोवा उठून रावचे, कित्याक भुरग्यांचे इराराय तुका, हे सगळे मोतीन इराराय घालून घुसपडून आमकां देदस्पोर करून लास्ट कंगाल करून हस्कत करून आमकां देवतान पयस करचे खोटा आत्मो हर एक विशयान जाणा. हे भुरगे, हे स्त्री ताचे भितर खोटो स्पिरीट आसता. बोलमे सांगताले लोकांक आनी आपल्या धन्याक ते पयशे कमोवन दिताले. जाल्यार जेन्ना पाऊल आनी सिलास वेताना पाऊलाच्या आनी सिलासाच्या पाटलान ते कशे बोलमे सांगता परतून ते सुद्दां समायकाय आमी. हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक. हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक. कित्याक म्हण हांचे देवाचो आत्मो आसा. पयल्या कोरिंथांत 3:16 वळी तुमच्या जिवितांत देवाचो आत्मो आसा. तुमच्या कुडीन देवाचो आत्मो आसा. तुम्ही देवाची मंदिरां परतून म्हणटा आयतारसून बेगीनपणी सांबाळटा आसतना आज आमी समजून घेवंक जाय. कित्याक उतर हांव तुमच्या मुखार दवरता. आज कुटुंबांत कितेंय सोड आज आयतारचो बसा एक कडेन सांगाता बसा. गोबायला मध्ये मिसनिश्ट सगळो हप्तो तुमकां उलोवंक जावना. आज बसून उलया. कित्याक तुज्या घोवाचे भितर देवाचो आत्मो काम करता. तुज्या बायलेचे भितर देवाचो आत्मो काम करता.
त्या खातीर एकामेका दुस्मान गेगाचो खोटो आत्मा म्हणून उडा आसतोवन घेवंक जाय. आज तुका गवाक वयर उबारचो आनी बायले तो विंगड करूंक दुस्मान गे मोती धाडटा जाल्यार हांवें चिंतून घेवंक जाय की म्हजे भितर खंयचो आत्मो काम करता. देवाचो आत्मो की जायते वेळ म्हणटा भायल्या गांवांत जायती वर्सां काम केलें तुवें घाला कोणाक बियाचें कित्याक हें करचें तुवें पयशे आसा घर आसा घर तुज्या नांवान आसा सगळें तुजें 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 देव सर म्हणटा. तेन्ना तुवें म्हणून जे न्हय म्हजें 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 न्हय हें आमचें देवान आमकां दिलां. त्या खातीर उत्सांबळ जाता आसतना कूल जा तुज्या मोतीक तुवें जावूंक जाय. शांत राव म्हज्या आत्म्या शांत राव कितें उत्सांबळ जायनाका अधीर जायनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेनाका. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका. कित्याक म्हळ्यार आज आमी कितें करता आमकां समजूंक जाय. त्या ती सिलास आनी पावल आनी सिलासाच्या फाटल्यान हे स्त्री बलमेसांव अशें म्हळ्यार हे देवाची व्यक्ती. आज कुटुंबां जिवितांत हांव म्हजे बायल जियेत आसतना देवसरान पळोवन म्हणून जो हो देवाचो व्यक्ती हे भयण देवाची व्यक्ती हाका हात घालूंक जायना. जाकारिया 2:9 प्रत्येक त्या देवाचे तर म्हणटा की हांव सो तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता. तूं देवाची व्यक्ती जेन्ना देवाची व्यक्ती म्हणून समजून घेताय देवाक तुज्या कुटुंबांत तूं अवकाश करून दिताय देवाक तुज्या कुटुंबांत पयलो जागो दिताय तेन्ना देव तुज्या कुटुंबाच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावतलो आनी ताची महिमा तुमच्या भितर वस्ती करून रावतली. केदाळा पयले तुका सो अधीर जावंक दिनाका. शांत रावंक सुरू कर. शांत रावताय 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 वेळा हर एकले आमी कुटुंबाची मनशां कितले पडे आमचे जिवीत उत्सव आमी शांत रावताय एकामेका. शांत रावन विदीन 5 मिनट्सांनी सगळें वेदर चेंज जाता. कित्याक शांत रावचो अर्थ म्हणल्यार देवाक उंच सुबारचो. देवा तूं काम कर. डेफिनेटली 100% देव काम करता. जेन्ना उसांबळ जावचो म्हणल्यार देव सरा तूंच व्हरतो कित्याक तूं आमच्या जिवितांत आसाय आनी देव सर सगळें डिस्ट्रॉय करता विंगड करता घुसपडून घालता इरारे उपसयता आनी सगळें नाश करून एका मिनटा भितर एकामेकाच्या तोंडा लेफ्ट एंड रायट दवरचें ताचें काम जावन आसा. त्या खातीर त्या खोट्या स्पिरिताक आमच्या कुटुंबांनी आज काम करूंक नसो दिवंक नसो. आयतार घेवन सांबाळटा आसतना आज बऱ्या रितीन बसा तुमच्या कुटां घोव बायलां भुरगीं बऱ्या रितीन बसा आनी एकामेका मोग वांटून घ्या. कित्याक आमच्या कुटुंबां जिवीत इम्पॉर्टंट जावन आसा. कुटुंबान देव रास करता. हर एकली कुटुंबांतून उपजाल्ली पळया जेजू कुटुंबान जियेलो त्या खातीर कुटुंबां जिवीत इम्पॉर्टंट. कुटुंबांत देव सर जायते पटी काम करता. तसल्या खोट्या स्पिरिताक आज काम करूंक दिनाकात. इम्पॉर्टंट न्ही एक घडीत ताणें येवन चाळू व्हेल्या तक्षण आमी तो यो देव सर नो कित्याक सगळ्या वस्तूचे देवान रास जालेला आनी जेजून सगळ्या वस्तूचे रास जालेला. त्या खातीर जेजून ताका हारयला म्हणल्यार डिस्ट्रॉय केला. ताजे सकत व्हरती न्हय कित्याक आमी त्या देवाची भुरगीं. ताचो आत्मा आमचे भितर आसा. तसो पवित्र आत्मो आज तुमकां बऱ्या रितीन समजून दितलो लीड करतलो गायड करतलो. एक घडी पर आमचे दोळे धांपया आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. मोगाळ जेजू प्रत्येक तरान आयताराच्या दिसा आमच्या कुटुंबांत खंयचोय मनोभेद आसा थंड आसा इरार आसा बेजार आसा हे सगळे नापयस कर जेजू. कुटुंबा जिवितांत एक जावन रावता आसतना जे कितें सोडवणें जालां सगळें आमच्या मतींतावन आज काडून उडय. परतूय नवें काळीज एक नवें मन एक नवें जिवीत आमकां फावो कर. सगळ्या वायटांतून आमकां निवार. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणी आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तोंड आसा लास्ट स्टेजीर आसा ह्या जण एकला राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर. तुज्या कृपेन तांकां भर. तुज्या भाग्यवंत रक्तान नितळ कर. सुम्या सदांच तुका मानता त्या बरोबर जिवंक तुजो सांगात सोदून घेवंक तुजो आदार हांवें मागून घेवंक आमकां बळ घटाय सकत लाभे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आयता आसतना भाग्यवंतपणी आमी सांबाळटा आसतना बरें करून कुटुंबादारा एकामेकांक आदार दिया. बायले किचनां सोडनासतना घोवांनी असो आदार दिवन प्रत्येक सांगाता बसून जेवंक आनी बरें करून माया मोग जिवीत आज आयतार तुमकां फावो जावं दी. तसो जेजू क्रिस्त तुमच्या मतीं कितें इल्लें मिसअंडरस्टँडिंग सगळें नापयस करून एक दैवीक सकत तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या घराब्यान उपजोवन दी म्हणून मागता. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लविना म्हज्या आवयची टेस्टिमनी दिवंक आशिता.
म्हजी मम्मी सुमार तेंपां तावन हातीन दूख म्हूण म्हणटाली. तिका वखद चालू आसलें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी रिपीट करूं सांगलें. जेरोमिया 17:14 आनी जानुवारी ग्रंथ 16:12 आनी आमचे बसत मागता म्हणलें. आतां म्हज्या मम्मीचें हार्टाचें ऑपरेशन करून पेसमेकर घालां. आतां ती मस्त हुशार जाल्या. देखून येदे व्हडलें अजाप केलें धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी आमचे बसत मागणें गेल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादा मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. हांव म्हज्या भावाच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका डेंग्यू जावन ICUंत एडमीट केल्लें. तशेंच टेस्टान कळीत जालें की ताजे ब्लड कावंट उणें आसा म्हणून. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड आमी घरची सगळीं मागोवन आसल्या. आतां ताका ICUंतावन वॉर्डाक शिफ्ट केला आनी तो हुशार आसा. देवाक जावं अर्गां होगळाप आनी स्तुती. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादा मागता. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव सलीन. हांव मुद्रंगडे जावन उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक हांव आशेतां. हांव बेरेनांत आसतना म्हजें मस्त आंग करज आसलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान पिटिशन दिल्लें. तें हांव वाचून म्हजी आंग करज सुमार जाली. हांव मागीर म्हजें आंग करज गूण जालें. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताची. हांव मस्त टायमार हांवें आधार कार्ड करूंक घाल्लें म्हज्या पुताचें. जावंकूच ना. मस्त कश्ट काडलें. मस्त वर्सां 1 वर्स जालें म्हाका लागलें जाल्यार म्हजें आधार कार्ड जावन म्हज्या पुताचें. तशेंच हांव देवा कडेन मागलें, रात दीस मागतलीं. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडिल्लें. तातूंत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव वाचूनच आसलें. म्हज्या पुताक म्हज्या धुवेक हांवें दिलें. तें वाचलें. ताज्या उपरांत म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या उपरांत वाचिल्ल्या उपरांत म्हाका म्हजें पुताचें आधार कार्ड जालें. तशेंच तिसरी साक्ष जावन हांव सांगतां. म्हज्या भावान मस्त वर्सां जावन उलयनासलो. खंयच्याय एका प्रॉब्लेमांत म्हजो भाव उलयना. ते देखून हांव देवा कडेन रात दीस मागतलीं. इतली मागतलीं, रडून मागतलीं. देवा एकटी म्हज्या भावान म्हाका उलयल्या पुरो म्हणून मागतलीं. त्या दळा मागीर हांव गांवा गायलीं. एका फंक्शनांत म्हज्या भयणीच्या पुताच्या काजारांत दीस म्हज्या भावान उलयलें. हांव इतलें व्हडलें अजाप म्हज्या जिवितांत जाल्ल्याक हांव देवाक सदांच अर्गांव दितां आनी होगळां पितां. हांव सदांच दीस मागणें आयकतां ब्रदर प्रकाशाचें. तशेंच हांव देव बरें करतां. देव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमाक मागणें धाडिल्ल्याक हांव अर्गां तुका जिजू, होगळां तुका जिजू, आराधना तुका सुमे जिजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देव बरो दीस सर्वांक. हांव म्हज्या नेण्ट्या 3.5 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 1 म्हयन्यांत हांव म्हज्या भुरग्याक ताप, शीळ, खोंकली, मस्त परत शेक पडताले. आतां फाटल्या 15 दिसां पयलें व्हायरल इन्फेक्शन जावन म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडलें. त्या दळा हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजें पिटिशन धाडलें आनी 24 hours इंटरॅक्शन प्रेयर चलोवन आसा. थंयसरी म्हज्या भुरग्या खातीर मागूंक लायव्ह चॅटार सांगलें. तांणी म्हाका मागता म्हण बसयलें आनी देवाचें उतर जावन इजाया 41:10 आनी लॅमिटेशन 3:57 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें रिपीट करून म्हज्या भुरग्या खातीर मागलें. सांगाता कीर्तन 121, जेरेमिया 30:17, कीर्तन 130:1 सर देवाचें उतर रिपीट करून मागलें. अशें 3-4 दिसांनी हांव आनी म्हजे भुरगें गूण जावन डिस्चार्ज जावन घरा पाटी आयल्या. ह्या इतल्या कश्टांच्या दिसांनी देवान ताचो हात धन आमकां राखून गूण केल्ल्या पासत आनी त्या वेळार आर्थीक सहाय बी मेळासो केल्ल्या खातीर देवान केल्ल्या ल्हान तशें सर व्हड उपकारां खातीर म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमिया जेजू, होगलाप तुका सोमिया जेजू, स्तुती तुका सोमिया जेजू, वंदन तुका सोमिया जेजू. तशेंच आमचे पासत दीस आनी रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी
तांच्या सर टिमाक म्हजो उपकार बावडटा. थँक्यू.